Powitangaci suwati mawena muka poda polir tuka dewa Powitangaci suwati mawena Botanela tuka moja jiwa कितना तुझे मुकार पडो देवाच्या गरम हवेता होविता बाजे देवाच्या गरम हवेता साईड उठा सांग पावल्या सगळीचा नीर कयासाठी तुझं मन मान केडोन पविता बाजे जुवाते देवाच्या गरम हवेता पविता बाजे सुबह जेजू ख्रिस्ता 3 दीस फोंडांत विशय घेवन तुजे विश्वास दवरतल्याचे फोंड तुवें पवित्र केले अशें जरी कुडी निके पुंगते उपकारता तरी पुनर्जीवन परस बरोवसो वाडयता हे आमचे प्रार्थना मानून घे या फोंडांत तुज्या साकराक सिल्विनाक शांत विशय मेळो आमचे पुनर्जीवंतपण आनी जिवीत देखून ताका पुनर्जीवंत करतास तुज्या मुखामळाच्या उजवाडान सासनाक प्रकाश पगोवंक ताका पावय तुजी येताय आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमीन. आमच्या भावा पासून आमच्या सुबेज क्रिस्त लागीं आमी प्रार्थुया ताणें म्हणलें हांव पुनर्जीवंतपण आनी जिवीत म्हाका सत म्हणटा तो मरो जाल्यार जी येतलो आनी म्हजे तुवें जी येता आनी म्हाका सत म्हणटा तो सासनाक मरचो ना आमची जबाब तुजे लागीं मागता हांव आयक आमकां लाजराच्या फोंडांत तूं रडलय सो आमची दुकां पुसून काड तुवें मेल्ल्या जिवंत केले आमच्या भावाक सासनीक जिवीत आपले पाप रडलेल्या स्वराक तुवें सर्ग बसवले आमच्या भावाक तुजे राजान घे आमच्या बाबा पवित्र स्नाना वरवीं नितळ केलो आनी पवित्र तेलान ताचेर मोर मारली तुज्या भाग्यवंताचे जोम्या कर आमच्या बाबा सिल्विनाक तुज्या कुडे रक्ताच्या पवित्र जेवणान पोसलय ताका तुज्या सर्गीच्या जेवणाक बसय आमच्या बाबाच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्या
बाबाताच्या बुजवणेन आणि सासनिक जिविताच्या बरोवशान आमकां धैर्य दी. तुझे लागीं मागता सगळ्यांना भेटूया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज येवं, तुझी खुशी सदांच सर्वेस्पर आम्ही तुझ्या लागीं प्रार्थना. तुझ्या मेल्ल्या साकराची काकळूत कर. आपल्या करण्याची शिक्षा ताका दिवं नाका, कित्याक तुजी खुशी पळोवंक ताका मन आसलें. खऱ्या भावार्थान हांगा ताका भावार्थांत एकवट आयलो. तेच परी तुज्या काकळ देवदूता वरान ताका स्वागत मेळो क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सासनोचो विश्व गीता काय सुम्या पवित्र प्रकाशाचे थोडवदी समाधानाचे घेऊन तुझी खुशी जाण कर तू आता तुझा हात सोडे हात सोडे हात सोडे तुझ्या मापर खुशी स्ट्राइट कर रामच्या कावे तुझी साक्षल्या तू आलं आत्म्याच्या बोगच्याक तुका ससना पाईप धर एकच लाग जरा अशोका अशोका कोणी एक सोडा कोणी एक सोडा इकडे रास्ता
सोमेश हांगा जमलेल्या लोकांकडे कळची विनंती घरच्यांनी कापयेची व्यवस्था केल्या कापी स्वीकार करून घरा वचून विनंती करता तशेंच मंगळारा दीस पात्रापाण्याजवळ सांगला मंगळारा दीस 20 तारीख 8:15 ताच्या हप्त्याचे मीस तोरला ಏನು ಸಾಕೋನೆ ತಿಂದು ಮಿಸ್ ವಾಂಟೇನಿಗೆ ವಿನಂತಿ करता ಇಲ್ಲಿ ಕೊಡುತ್ತಿಲ್ಲ ಇಲ್ಲಿಂದ ಇಲ್ಲಿ ಉಂಟಲ್ಲ
ಮತ್ತೆ काढायची